संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करिता ना तरी अनातूनय म्हाका हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करिता ना तरी अनातूनय म्हाका आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसला हाताचेर ह्या म्हज्या तुजें नांव लिखलां नांव तुजें लिखलां आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसला हाताचेर ह्या म्हज्या तुजें नांव लिखलां नांव तुजें लिखलां हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो
सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र सा तुझे राज संकायम तुझे विषय सर्गात सदा तसेच संसाराचा नमानवरे पेंगले समे तुझे संगता स्वयं तू सदैव अंशदेव इम्पॉर्ट जीवशिके नमानवरे पेंगले समे तुझे संगता स्वयं तू सदैव अंशदेव इम्पॉर्ट जीवशिके नमानवरे पेंगले समे तुझे संगता स्वयं तू सदैव अंशदेव इम्पॉर्ट जीवशिके नमानवरे पेंगले समे तुझे संगता स्वयं तू सदैव अंशदेव इम्पॉर्ट जीवशिके नमानवरे पेंगले समे तुझे संगता स्वयं तू सदैव अंशदेव इम्पॉर्ट जीवशिके नमानवरे पेंगले समे तुझे संगता स्वयं तू सदैव अंशदेव इम्पॉर्ट जीवशिके नमानवरे पेंगले समे तुझे संगता स्वयं तू सदैव अंशदेव इम्पॉर्ट जीवशिके नमानवरे पेंगले समे तुझे संगता स्वयं तू सदैव अंशदेव इम्पॉर्ट जीवशिके नमानवरे पेंगले समे तुझे संगता स्वयं तू सदैव अंशदेव इम्पॉर्ट जीवशिके नमानवरे पेंगले समे तुझे संगता स्वयं तू सदैव अंशदेव इम्पॉर्ट जीवशिके महिमा बाप्पा गणी पुता गणी पवित्र आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र सांग तुझे राज संपाये तुझी कशी सर्गात सत्ता तशी संसारात सांग नमानवरे पेंगले समे तुझे संगता श्री तू सदैव आणि सदैवी फॉर तुझ्या खुशीचे नमानवरे पेंगले समे तुझे संगता श्री तू सदैव आणि सदैवी फॉर तुझ्या खुशीचे नमानवरे पेंगले समे तुझे संगता श्री तू सदैव आणि सदैवी फॉर तुझ्या खुशीचे नमानवरे पेंगले समे तुझे संगता श्री तू सदैव आणि सदैवी फॉर तुझ्या खुशीचे नमानवरे पेंगले समे तुझे संगता श्री तू सदैव आणि सदैवी फॉर तुझ्या खुशीचे
स्त्री आणि तर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कशी चेंजेस नमान मेरे कृपेंद्र ले से मैं तुझे संगता श्री आणि तर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कशी चेंजेस नमान मेरे कृपेंद्र ले से मैं तुझे संगता श्री आणि तर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कशी चेंजेस महिमा बाप्पा आणि पुत्र आणि पवित्र Amen.
भागी भरवोसो जेजू मुसो रूपकार्य कासच्या आनंदासो सर्गादायची हांव बाळदेवासो ताच्या रक्तांतून नितळ केल्लो संपूर्ण विधेयपण आनंदिता सर्गादृश्य देखता सदा आंचपोट वेवैरतां हान्येतेले काकुती कुर्पा गुटमोगाचे
जिजू तू मुझे संगी ऐक म्हाका राख म्हाका सोडकी दीस घाली नाका हात धरून व्हर म्हाका तुजे घरी हात म्हजो घर तूं धर थंय रावन तूं म्हाका भर अस्कत हांव पातकी हांव खंय वचूं ना म्हाका कोण दुसरो तूं सोम्या म्हजो आसरो सोड तुका सांग सोम्या कोणाक धरूं When my way groweth drear, precious Lord, linger near. When my light is almost gone, hear my cry, hear my call, hold my hand lest I fall. Take my hand, precious Lord, lead me on. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I'm weak, I'm worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me on. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता आम्हाला ताकद आमची कर ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता आम्हाला ताकद आमची कर ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता आम्हाला ताकद आमची कर आमच्या जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमच्या सगळ्या संसाराची कापत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमच्या सगळ्या संसाराची कापत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमच्या सगळ्या संसाराची कापत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमच्या सगळ्या संसाराची कापत कर जेजूच्या
क्रिस्तांच्या पश्चिमामायका आमची आणि सगळ्या संसाराची कापत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चिमामायका आमची आणि सगळ्या संसाराची कापत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चिमामायका आमची आणि सगळ्या संसाराची कापत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चिमामायका आमची आणि सगळ्या संसाराची कापत कर ये कोणता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता आम्हाला काकूळ आमची कर ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता आम्हाला काकूळ आमची कर ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता आम्हाला काकूळ आमची कर आमच्या वर्गाची आणि सगळ्या संसाराच्या वर्गाच्या लेखना बस आमची आणि सगळ्या संसाराची कापत कर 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 ये वंदा देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता आम्हाला काकूळ आमची कर ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता आम्हाला काकूळ आमची कर भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता आम्हाला काकूळ आमची कर आमच्या पत्त्याच्या आणि सगळ्या संसाराच्या हक्काच्या परिमाणानुसार आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कापत कर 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 आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कापत कर
वासना सोमिशे सर्वेस्पराती कालावय आणि निरंतर प्रकाश तिचे वांगय ससना सोमिशे सर्वेस्पराती कालावय आणि निरंतर प्रकाश तिचे वांगय आमचे उपासनेच्या तुझेना पवित्र नाम तुझे आराधन काय तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारात समान एक पेंदुरलेले समी तुझे संगत असते आम्ही तर गुण सदैव आणि सदैव पाहू तुझ्या खुशीचे समान एक पेंदुरलेले समी तुझे संगत असते आम्ही तर गुण सदैव आणि सदैव पाहू तुझ्या खुशीचे समान एक पेंदुरलेले समी तुझे संगत असते आम्ही तर गुण सदैव आणि सदैव सर्वेस्परा ताकदीन आमची मागणी ऐकून घे तुझ्या साखरणे तुझ्या आत्म्याक या संवसारात वायट सुरवतो मायलाय एका सगळींच्या सुद्धा कृपा होई तुझ्या भक्तांची संगत घेण सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पूर्वेदार आणि सपनाच्या देवा आम्ही तुझ्या सत्कडून प्रार्थीत आहोत तुझ्या साखरणे या संवसारांत तुझे सरसे येवंक तुवें फरमायले तिका उजवाडाचो आनी शांती संपादनाचो जागो फावो कर मरणाची दारां ती सुरक्षीत उतरून वचूंक आनी भक्तांच्या निवासांत आनी अब्राहमाक आनी ताचे संततेक बसलेल्या बागी रागासांत ती आसूं तिच्या आत्म्याक कसलेच नस्त जायना जावं तुका वरतो तो पुनः येवनपणाचो इनाम दिवचो दीस तुजे जना तिका तुज्या भक्तां बरोबर पुनर्जीवन कर तिचे अपराध आनी पातकां बक्षून ती तुजे सवेन आमार जिवीत आनी सत्ताचें राज म्हणून क्रिस्तांच्या जुन्या वरवीं आमेन मरण तुज्या जिवितांत उल्हासात दूख आमकां सुरू जावन तें आमकां खूब मागून एक दोन दुखाची सुरवात उल्हासार वातावरण तरी पातका आवडटांक तो तेंचो वर्ण आनी आवडटा घेता हांव देवाच्या हातान घेता हांव खरी ताणी म्हटल्या ह्या फुटपाथांत योग्य दिल्या त्या आमच्या आवयक ह्या भयणीक
एकवटमादारांक जोडण्याची नामदान करूया. प्रार्थूया. तुझ्या बापा आणि सर उजवण्याच्या देवा तो सास्तेक मोगान आमचे जतन करताय आणि मरणाचो काळ जिविताच्या उजवळानं बदलताय. दुःखानं सुखातल्या तुझ्या साखरांचे तुझी दिष्ट घालन म्हणून आम्ही शांतपणे प्रार्थीत आहोत. सर्वेश्वरा जा तू आमचो आसरो आणि बळ आणि या दुःखांच्या खळोखा आणि विळापात धावून तुझ्या मुखामुळाच्या उजवळाक आणि शांतेक आमकां उभार. तुझ्या पुतानं आमच्या सम्यानं आपण मरोन आमच्या मरणाचो नाश केलो आणि पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. ताची सशी धामोशी कर आणि या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांचे सर दुकां वचून वयतले थंय आमच्या भावा भयणी कडेन आमकां एकठांय क्रिस्त आमच्या पुण्या वरवीं. आमेन. Through
तुझे सशी देवा तुझे सशी कुसापुनी मका गायन मुझे तुका तुझे सशी देवा तुझे सशी देवा तुझे सशी Poina teriasta Ishivashe Suryo teri devta Mujhe kalte Sopnatus maka tujhe हकीतले सोबी मंदिर तुझे येसोम्या दरबाराच्या अग्नोसो सडलालेता जीव सोम्या संगीत काळीस मोचे वोडाशेता दिवसाची संगीत हागिमले सोबी मंदिर तुझे येसोम्या दरबाराच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो गाल भावा भयणीनो जुबलेवाचे हे वरस आमकां आपण दिता यात्रिका आमी उगडास करता भरोश्याची यात्रिका आमी आमची जिणेक एक पयण क्रिस्त जिवितांत हे आमच्या जिणेन ह्या पयणार भरवोसो आमकां चड गरजेचो भावार्थ आनी भरवोसो आज आपल्या भावार्थाची जिणी जीवन कातरीन बाय कात्तू म्हणून तिका मोगान आपयतली आनी ती आपणाची हें पयण आपल्या यात्रेक पयण संपोवन देवान तिका आपयल्या त्या गांवाक सासणेक सुखाक ती पावल्या मरण खंडीत जावन आमकां दुखी करता बेजारे हाडटा दूख हाडटा हाजे कुटुंबाक तरी खंडीत जावन त्या भुरग्यांक आतां हांच्या कुटुंबाक खंडीत जावन हें
यावर ते दूख वगलासार पण आमी मोडटना आमी घेवया जेजू जिवन जेजू क्रिस्तान आमकां ताच्या जिवनपणान कश्टा मोडना आनी जिवनपणा वरवीं आमकां भरवसो दिला मोडनाक आमच्या जिविताक तर त्याच भावार्थान आनी भरवशान आमच्या भयणीक देवाचे अधीन करुया आनी ती मनच्या सैमान अस्कत कायेन तिणें केल्ली सरपातकां देव तिका भोगसून आकोलदा देव तिका सतत जिवीत देव म्हणून जावं आमचें मागणें आनी सर पातकी आमची पातकां आमी करून देवलाच्या बसोने मागून म्हणुया हांव पातकी सर पळयता देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडार उचारून वायट आदारून आरे सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून तेगेल्यान सदांच संवकार मेरेन सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तां तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकळूत करून आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता बाबू आमेन. सोम्या काकुळकर सोम्या काकुळकर क्रिस्ता काकुळकर क्रिस्ता काकुळकर सोम्या काकुळकर सोम्या काकुळकर. प्रार्थुया देवा आमच्या सर्गींच्या बापा तो एकलोसो आमकां मरणा उपरांत सासणाचें जिवीत दिताय तर जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचेर भावार्थ दवरलेली हे आमचे भयणीक कात्रिनाक सर वायटांतली सुटय आनी पुनर्जीवनपणाच्या दिसा वैभवान तुका सासनाक एकवटाय आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्रात्म्याच्या एकवटांत जियेतान राजवड चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. माकाबेवाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वचप जुतान इस्रायलेच्या मुखेल्यान जण एकल्याची वंतके काण घेवन आनी अशें 2000 रुपयांची नाणी जमा करून पातकांच्या पारीकपणा खातीर एक यज्ञ पेटोवंक ती जेरुसलमाक धाडून दिली. पुनर्जीवनपण आसा म्हूण मनान धरून ताणें ही बरी श्रेश्ठ करणी केली कित्याक जुजान मेल्ले नव्यान जिवन जातलें म्हूण तो सत्मानून घेनातलो जाल्यार मेल्ल्या खातीर मागचें व्यर्थ आनी एक पिशेपण जातें. भक्तीपणान मेल्ल्यांक एक उत्तम इनाम दवरलेलें आसा म्हूण तो बरवसलेलो जाल्यार हें एक भक्तीचें आनी पवित्रपणाचें चिंतप देखून मेल्ल्यांक पातकांती सुटका मेळचे खातीर ताणें तांचे बसत पारीकपणाचो यज्ञ भेटोवंक लायलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जिवंताच्या गावांत हांव सर्वेस्परासमोर समकाता. जिवंताच्या गावांत सर्वेस्परासमोर समकाता.
जिवंताच्या गावात हांव सर्वेस पोरासमोर समकाता. मरणाच्या सर्पासांनी म्हाका वेडो घालो. गंती दुखीत बुडलेल्याक सोम्यांनी वारलो. जिवंताच्या गावात हांव सर्वेस पोरासमोर समकाता. जिवंताच्या गावात हांव सर्वेस पोरासमोर समकाता. Alleluia, alleluia, alleluia. बापा सर्गाने प्रेतुमेच्या धन्या तुझी स्तुती करता. कित्या राजाचे गोलाला तुवें उगडल्याय. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसू. सोवे आसो. जुवाम प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या आशिसांक म्हणालो, तुम्ही कळवळचे सण सोडीत जाय. देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय तुमचो विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. नातलीं जाल्यार हांव तुमकां पयलें सांगतो. हांव आतां वचोन तुमकां एक जागो तयार करता. हांव वचोन तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक. हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सोबे आपोवन व्हरतलो. हांव वेतां थंय वेची वाट तुमी जाणात. तोमास तवळ म्हणालो, सोम्या तूं खंय वेताय म्हणलेंच आमी नेणाव, तर वाट आमी जाणा जावची कशी. जेजून ताका जाप दिली, हांवूंच वाट, हांवूंच सत, हांवूंच जिवीत. म्हजे मारिपात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. देवाचे उतर. वखडी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भाव भयणीनो, जिवीत म्हळ्यार कितें? जिवीत आमकां दोळ्यांक दिसता, आमी उलयता, आयकता आनी चलता आनी काम करूंक शकता, हें जिवीत. मरण म्हळ्यार कितें? मरण निर्जीव जावन आमची कूड हालना, उलोवंक जायना, आयकूंक जायना, असलें एक मरण. पण मरण आनी जिवीत तें सांगता वेता. कशें दीस आनी रात आसा तशें फकत मरण अर्थ ना, फकत जिविताकी अर्थ ना. जिविताक अर्थ मरणा उपरांत आमकां कितें राखून आसा ताचेर होंदून आसा. तर संवसारी आमी केदाळा जल्मता आमच्या हाताकाल ना. केदाळा आमकां मरण येत आमचें थंय तें सांगूंक जायना. देखून हें देवाचें देणें. जनन देवाचें निर्मोणें आनी मरण तें कचीत जाल्यार देवाचें आपोवणें. ह्या संवसारी आमी थोडीं वर्सां जियेता.
आनी उपरांत आमी काम करून आमचें कुटुंब पालन पोशण करून उपरांत आमचें जिवीत केस जाल्या उपरांत कितें घडटा गी म्हणलें आमकां हर एकल्याक संवसाराच्या सुरवेर तावन सवाल आसले आनी ह्या सवालाक विविध रितीन जापी विविध धर्मा मारिफात मेळ्ळ्यात. विविध धर्म सांगतात मोक्ष आसा आनी सुडका आसा, सोडवण आसा आनी जिवंतपण आसा, पुनर्जिवीतपण आसा. आनी हाका खरो अर्थ आमच्या सोम्यान दिल्लो. आमच्या सोम्यान मात्र खरो अर्थ जिविताक आमकां दिला. देखून आमी ह्या संवसारी मरणाक आमी भियेना. मरण येता वय पण कसलेंच भंय आमकां ना, कित्याक आमी आनी एका जिविताक उतरता. देखून जेजू आज आमकां सांगता तुमी कळवळचें सण सोडीत जाय, तुमी भियोवचें नाका, देवाचेर विश्वास दवरा, सगळें देव तें बऱ्याक पडाशें करता. आमच्या संवसारी जिणेंत भावार्थान आमी जियेल्ल्या वेळार देव आमकां सर बऱ्याक पडाशें करता. एका घडी आमकां वर्ती दूख बगता, एका घडी आमकां निराश बगता, एका घडी आमी कंगाल जाता, कश्टांक सांपडटा. पूण थोड्याच वेळा उपरांत खंडीत जावन आमकां एक भरवोसो आनी संतोश आनी जिविताक अर्थ आमकां मेळटना समाधानान आमी परत्यान जियोंक शकता. हें जावन आसा आमचें संवसारी जिवीत. देखून जेजून सांगची उतरां प्रत्येक तरान आमकां एक इनाम आसा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात, नातिली जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगता आनी हांव एक जागो तयार करताच तुमकां म्हजेशी आपण व्हरता. जेजून आमकां ताचे सशी आपण व्हरचें, कित्याक तो ह्या संवसारांत आयिल्लो आमकां सुमेस्त ताचे सशी आपण व्हरूंक. ह्या संवसारांत देवान आयिल्लो मनीस जावन तो जियेल्लो आनी पुनर्जीवन जालो आनी पुनर्जीवनपणान आमकां ताणें एकवटायला आनी त्या भावार्थान तो आमकां ताचे सशी सशनाक सांगता जियोंक आमकां एक आपण दिता. आनी तोच म्हणटा हांव आसचे कडेन तुमी आसच्याक, हांव तुमकां म्हजें सवें आपण व्हरतलो. खंय जेजू आसा थंयसर आमी आसोंक जाय. पण ह्या संवसारांत आसतना आमी जेजू सांगता आसले हांव घी, आमकां जेजूची वळख करी जाल्या गी, जेजू सांगता आमी बरवशान पातयेन जियेल्या हांव घी, तवळ मात्र आमकां तें ससनाचें जिवीत आमकां मेळटलें. तोमास तवळ म्हणटा ह्या संवसारी हर एकल्यान विचारचें बरी, सोम्या तूं खंय वताय म्हणलेंच आमकां कळीत ना. सोम्या ह्या संवसारा उपरांत कितें आसा म्हणलें आमकां कळीत ना. सोम्या आमकां ह्या संवसारा उपरांत कसलें इनाम आसा म्हणलें आमकां कळीत ना. हें सकड आमी नेणाव. म्हणटना जेजू कितें सांगता, हांवूच वाट, हांवूच जिवीत, हांवूच सत, म्हजे मारिपात गेल्या शिवाय कोणूच बापा लागीं वचना. देखून आमी सक्कडी एक पळयणारी बापा सरशी वचोंक वाट सोदून आसा. कसली वाट? ती सताची, नितीची, जिविताची वाट, सोम्यान दाखोवन दिल्ली वाट. आनी त्या वाटेन गेल्यार मात्र आमी बापा सरशी वचोंक शकतले. आनी सोमी त्या वाटेन चल्लो बापा सरशी तो गेला आनी थंय तावन तो आमकां एक बसवणी ताणें दिल्या, हांव तुमकां म्हजी सवे आपण व्हरतलो म्हणून. तशेंच आमची भयण ह्या संवसारी तिजें जिवीत भोव आपुरबायेन एक भक्ती बरी जिणी, एक देवबिरान तिची जिणी, पेल्याक थंय माय मोगाची जिणी आनी दादोसकायेची जिणी ती जियेल्ली. सबार पोटी आमकां एक सवाल येता, लांब भाव कोणाक मेळटा? लांब भाव कोणाक मेळटा? एक भक्ती बरी जिणी जियेल्ल्यांक, एक शिस्तेचें जिणी जियेल्ल्यांक, एक देवा थंय पातयेणी दवरन संतोशान जियेल्ल्यांक, हेरा लागीं माया मोगान जियेल्ल्यांक खंडीत जावन लांब आवक मेळटा. भावार्थाची जिणी खंडीत जावन देव आमकां फावो करता. देखून आमच्या भयणीकी ती लांब आवक तिणें 80 आनी 1 वर्स तिच्या जिविताचें संपयलें आनी संवसारी एक बरी जिणी जियेल्ली आनी बरें केल्ल्यांक खंडीत जावन इनाम ह्या संवसाराक मेळटा आनी सर्गी खंडीत सुखाना. तर आमच्या भयणीक तें सर्गींचें सासणीक जिवीत देव फावो करून दी. आनी ह्या संवसारांत आसतना एक आवयचें मोल कितलें म्हणल्यार आमकां कळीत जायना. ती मरण पावल्या उपरांत आमकां कळीत जाता. आमकां ती आवय आसली जाल्यार आनी की थोडो तेंप आसली जाल्यार तिचे तावन आमकां कसली सेवा मेळटा, कसलो मोग मेळटा, कसलें आमकां धैर्य मेळटा, बुजवण मेळटा, आमकां ती वाट दाखयता, मार्गदर्शन दिता. अशें संवसारी आवय कितली आमकां मोलादीक म्हणल्यार आमकां कळटा. देखून एक बरो येणार आमकां भविश्या म्हणटा, अम्म ಹೇಳಿದ 8 ಸುಳ್ಳುಗಳು म्हणून. एक आवय एका कुटुंबांत ती कित्याक फटी मारता की म्हळ्यार तिका उणें करून भुरग्यांनी बरें जायचें म्हणून. भुरग्यांनी बुकेवन आसूं नजो, भुरग्यांनी तांणे कसल्यांच उणेंपण तांकां बगूं नजो, भुरग्यांनी बऱ्या संतोशान आसत जाय. हेच आवयचें एक मन. आनी त्या देखून
आपणाक ना जाल्यारय आपणाक आसा पुता तुमी जेवा, आपणाक कांय उणें ना तुमी घेया, अशें तिणें केदाळे म्हणचे एक आवयचें मन. देखून आवयन सांगचे फटी ती फट न्ही बगार सत ती सांगता, पूण हेरांच्या खातीर आनी हेरांक बरें जावचे खातीर, भुरग्यांनी बरें जावचे खातीर देखून तिणें दिल्ले सर एक देख आमकां आदर्श जाता. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां आवय थंय व्हरतो मोग कित्याक आमकां ती संवसारी आमकां एकवटायता. तिच्या सर भुरग्यांक एकूच लेखान ती पळयता आनी एकाच मोगान ती आरावन धरता. देखून आवयचें एक लक्षण तें एक मोलादीक आमकां सर्गींची आवय कितली मोगाची तशें संवसारी आवय आमकां मोगाची जाता. देखून आज तिच्या भुरग्यांक बेजाराय बघतना पंडीत जावन तांकां ती सर्गींची आवय आमची आवय सांगता आसतली आनी ती आमकां तिच्या मारिफात बेसांवां धरतली आनी बऱ्या करण्याक तिका फावो तें इनाम दितले म्हणलें भरोशान आमची जिणी नंदन करूंक जाय जाल्यार कृपा आदार मागया. दयाकरून उबी रावात. बावटाची मागणी नोव्हेंबर म्हयनो हो बावट चरल्या बावटे बसत मागचो म्हयनो. भागी आमची भयण कात्रीन बाय कत्तू अशें मोगान आपयता. तर ह्या म्हयन्यांत देवाच्या विश्नान आशिर्वादां जोडून देवा सरशी देवान तिका आपयला. तरी आमच्या भयणीन ती काही उणेपण आसलें जाल्यार तर देव सगळ्या भक्तिवंत आनीक आकुलतवंत देव सरपातकां बगसून आमकां सर्वां बुजोवन देव म्हणून आमची मागणी देवाच्या आतां आमी उबारुया. आमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळ बापा, जीवन क्रिस्ताच्या भावार्थान पवित्र सभेच्या वडिलांची काळजां पेटय आनी जीवनपणाच्या बरवशान जियोवची देव परजा बांदून हाडूंक तांकां उर्बेवंत कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. तुज्या संस्कारांनी पवित्र जाल्ल्या आनी सासणीक जिवीत दिता तें खाण तुज्या पुताची कूड सेवलेल्या आमच्या भयणीक तुजे थंय जिवंत उठय आनी तुज्या सर्गी जेवणाक बसय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मेल्ल्या लाजरसाक पळोवन तुजो पूत जेजू रडलो. ताच्या भयणीक ताणें बुजयलें. अंतरलेल्या आमच्या भयणीक कात्रिनाच्या दुखेस कुटुंबांक आनी इश्ट मंत्रांक बुजय आनी तांचें दूख हळू कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोरणाच्या तणीर आसच्या सर भावा भयणीक बऱ्या मोरणाची कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. तुका वळखनासतना जियोवच्या भावा भयणीक तुका वळखून घेवन आनी तुजेर विश्वास दवरून मोरचें भाग दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. अंतरलेल्या आमच्या भयणीक जतनेन सांबाळलेल्या ताच्या कुटुंबांक तूं राख आनी तांचें जिवीत तुज्या बेसावांनी भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, मनशा जिवीत तुज्या पुरबायेचें देणें ह्या संवसारार आपल्या यात्रेक पळयन संपूर्ण जावन संभ्रमून आनी यात्रेचे घडये ह्या यात्रेक पळयना उपरांत तुज्या पोळ्या पाळो देवन ह्या भयणी खातीर आमच्या तिचे पॉयंट्स पळयला. तर हे तिचे बसोत आमी मागता आसतना तिच्या कुटुंबांत बसोत आनी ती एक देख म्हळें मोगाचें सक्रिफिसाचें जिवीत तिचें अशें तिची देख घेवन तिच्या कुटुंबांत आनी समारा वाडोवन दित आमी सर्वांक एक देख जावं आमचो भावार्थ आमी वाडोवं बरोवच्याची यात्रेक कशी आमी वाडोवं आनी ह्या आपल्या भयणीची चलपात काम वचून तिका ससनाचें जिवीत दी म्हूण मागता हांव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. जीवन मुझे सोमिया वो तेरे
बाळभाव म्हणून म्हजें तुमचें बलिदान सरपदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. दयाळ बापा, आमची देणी घे आनी तुजी काकूळट आमकां लाभय. तुज्या पुताच्या अपरिमीत मोगाच्या संस्कारांत वांटो घेवंक तूं आमकां फावो करताय. तशेंच खात्रीन आमच्या भयणीक ताच्या वैभवांत तुज्या वैभवांत वांटो घेवंक फावो कर. उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नेतिसो आनी आमच्या फायद्याचो. मरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय भागी पुनर्जिवनपणाचो बरवोसो उदेलो. मरण कोणाक सुखाना म्हणून आमकां दूख भोगता, तरी आमर जिविताची बासावणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेस्परा तुज्या भावांतल्याचें जिवीत सरणांत हें बदलता. हे संवसारांतलें बिडार मोडून वता आनी सरकार शासनाचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबरां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ऊन सर्गी तुका जय जय जय. ऊन सर्गी तुका जय जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. ऊन सर्गी तुका जय जय जय. ऊन सर्गी तुका जय जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर ज्या पवित्र आत्म्या धाडून हिंदेणी पवित्र कर्म आमी मागता जावं ते आमकां आमचे समेत जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस म्हणून सुवेच्या आदी आनी उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी खूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणे कराराचे रगत पातकांच्या बोगसण्या मेळच्याक तुमचे पासत तुमी मनशा पासत वाडवतले, हे म्हज्या उगडासाक करात. Baba tasa gut forgatuja. तुझ्या कोर्साने पुनर्जीवन पोळावरवी तुवे आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीबळी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची खूड आरोग्य चवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रितुमेचेर विस्तारिल्ल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या भगवन बापा, पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजक आनी भावर्ती लोकां बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साकरणी कॅथरीन लोबोची काकुळट कर. तिका ह्या संवसारांतले कालच्या दिसा तुवें आपोवन व्हेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मरण पावल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुवार मरिये देवाचे माये सांगाती, भगवन जुजे तिजो पती, भगवन धर्मदूत आनी सर्व कळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडुंद्राची आज्ञा मनान धरून कोणाचे केलेल्या प्रार्थन दीर्घिवन म्हणूया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य कायम, तुझी खुशी सदा सदा तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपडतो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिगांव तशें आमची पापकां बगस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजेश क्रिस्ताचें येणें बरोवशनांतल्याक आमकां जीवदार खाकुळतेन सरपात काडले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटी पदवे आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें जन्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजी खुशे प्रमाणे तिका शांती देणे कोटान सांबाळ. तुजी त्या राजवड चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी. ही देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ती. शिलीच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी.
सोमी मुसो गवळी काय ना मुने म्हाका तरणे तणासले कडे सोरो दिता म्हाका पासवो सोरो देवो बुकोची तांबयता नितळ मुदाक देवो तांबोची बागयता बलिष्ठ दाताच्या शावेत म्हाका राखता कोपान घेवन ताच्या सर्गे बंदराक पायता सोमी मुसो गवळी काय ना उणे म्हाका तणे तणासले कडे सोरो दिता म्हाका म्हज्या जिवाक नव्या सोमी गटाय दिता सरके निवाटेरी सोमी सलून व्हरता कधी दुकान मोजा मोगान तो बुजयता अंतरान सताना उस्वार मोजो जाता सोमी मुसो गवळी काय ना उणे म्हाका तरणे तणासले कडे सोरो दिता म्हाका प्रार्थूया कनवळ्या बापा फातक करिना जावंक तुवें आमकां जेजूच्या कुडी रक्तान नवी घटाय दिल्याय ह्याच कुडी रक्ता वरवीं खात्रीन तुजे साकरणेक फातकाच्या सरू कथांतली निथळ कर आनी मैमेवंत पुनो जिवनपणाक पावय क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार्थीर बाप पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताच्या शांती तुमकां धाडटा.
देवाचे व्हड उपकार. मोगचनो पवित्र पुस्तकाच्या उतराप्रमाणे हांव जियेल्यारी हांव मेल्यारी सुम्याचीच म्हणल्या उतरा प्रकार ह्या संवसारांत 80 वर्सां लांब जिवीत जियेल्ल्या कात्रीन आंटीच्या जिविताच्या देण्या खातीर देवाक अर्गां दिवन तिच्या दुखेस्त कुटुंबाक बुजोवन तिका अंतीम आदेवस म्हणूंक आनी तिच्या आत्म्याक शांती मागच्या खातीर हांव हांगासर उबो आसा. मनशा जिवीत देवान आमकां दिवचें वर्थ तें देणें. देव आमकां हर एकल्याक एक एक मिसांव दिवन ह्या संवसाराक धाडटा. तें मिसांव संपूर्ण जाल्लेंच आमकां फाटीं ताच्या सर्गीक घरा आपयता. थोड्यांक लांब जिवीत आनी थोड्यांक मोठवें जिवीत फावो करता. आमी ह्या संवसारांत कितलो तेंप जियेल्या तें प्रमुख न्ही, बदलाक कशें जियेल्या तें गरजेचें. ह्या संवसारांत आराम जाल्लें हर एक विशय हर एक कार्य अंत जावंक आसा हें प्रकृतीचे नियम. हाका मनीस ही व्यतिरिक्त न्ही. दिवंगत कात्रीन लोब हिचें जनान 22/3/1944 तोकुरान जालें. तिचे आवय बापूय दिवंगत जोसेफ आनी फ्लोरीन लोबो. ह्या कुटुंबांत 6 जाणां चेडवां आनी एक चेरको भुरगो. आनी कात्रीन बाय निमाणी जावंक नासली. आतां हीं सर्वां सर्गी राजांत आसात. तिचें लग्न 26/5/1978 राणीपूरच्या दिवंगत सेबेस्टियन सोजा लागीं जालें. काजारी जिवितांत तांकां दोगां भुरगीं स्टीवन आनी सारिता. दोगांयकी बऱ्या फुडाराक तांणी पावयलां. तिचो घरकार पती सेबेस्टियन भोव कश्टी मनीस सागुळेगर. पूण गँग्रिना निमती ताचो एक पाय कातून काडिल्लो. त्या वेळार दोगांय भुरगीं ल्हान आसलीं. तरी कात्रीन बाय आंटीन धैर्य सांडूंक ना. सागोळी आनी रांदई करून तिणें तिच्या कुटुंबाचो पोस केला. थोड्या वर्सांनी तिचो पती अंतरल्या उपरांत तिणें रांदई कुडियाळ मार्केटीक व्हरून विकून आपल्या कुटुंबाचो ग्रास सोडला. ती जिवांत आसतना आपणाक एक बरें घर बांदचो व्हडली आशा तिका आसली. भोव कश्टांनी म्हणल्यार बरी 12 वर्सांच्या मिनातेन तिणें एक सुबीत ल्हान घर बांदिल्लें. दोगांय भुरग्यांक लग्न जाल्या उपरांत ती घरांत एक सुर्यास जाल्ल्या वेळार तिची धूव सारितान बटवळ मोडांकाब वचून रावली. पूत स्टीवन कामा निमती पयस आसलो. 4 वर्सां आदीं तिची भलायकी बिगडली. तिच्या पांयांक बळ ना जालें. तिका चलोवंक जायनालें. त्या वेळार तिचे धूव आनी जाव्यांनी मोगान आनी कुशेन जिणयेच्या अखेर पर्यंत तिका सांबाळला आनी तिची सेवा केल्या. तिका तेगा नात्रां आसात. सक्कट नात्रांक तिणें आजयेचो मोग दिला आनी ह्या नात्रांचो मोग तिका फाटीं दिला. 20 दिसां आदीं तिचो पूत दिपावळी रचेर गांवांक आयिल्लो. फाटीं वेच्या पयलें आवयक मेळोंक गेल्लो. त्या वेळार आवयन म्हणलें उतरां पुता आनी 2 दीस राव. आनी ह्या 2 दिसांनी ती ह्या संवसाराक अंतरून गेली. सरच्या वेळार तिचो पूत धूव आनी नात्रां सर्व तिच्या सांगाता आसली. 20 दिसां आदीं तिचो जावय गॉडवीन फाटीं विदेशाक भायर सरतना तिणें म्हणलें खंय तुवें म्हज्या मरणाक येवंक जाय. देखून तो जावय थोड्याच दिसांनी फाटीं गेल्लो. तो आज आपल्या सासूमाईच्या मरणाच्या घडये तिचे सांगाता आसा. अंतीम विदाय दिवच्या खातीर सांगात दिवन आसा. कात्रीन आंटी भोव सादी कश्टी व्यक्ती. जिणयेच्या हर एक घडये तिणें कठीण परिश्रम केला
आनी तिणें आपले कायदे पडल्यात आनी भुरग्यांक बऱ्या फुडाराक पावयला. तिचे उलोवणें बारी उणें ती जाली, तिचें काम जालें. 10 म्हयन्यां आदीं तिच्या पुता स्टीवनान हांगासर इगर्जे लागीं एक नवें घर घेतिल्लें. तिका चलोवंक जायना जाल्यार तिणें व्हड्या संतोशान त्या ग्रह प्रवेशा वेळार ती आयिल्ली आनी संतोश पावल्ली. तिका चलोवंक जायनातलें पूण गिन्यान बरें आसलें. तिका मस्तू दादोसकाय भोगली आनी आज ह्या घडये निर्जीव जावन ती हांगासर न्हिदून आसा. तिच्या जिविताच्या देण्या खातीर देवाक अर्गां दितना तिचे वरवीं कुटुंबाक लाभल्या बरेपणा खातीर आमी तिचो उपकार आटयता आनी तिच्या दुखेस्त कुटुंबाक बुजयता आनी मागण्याचो आदार बसयता आनी तिच्या आत्म्याक शांती मागता. आमी सर सांगता म्हणया ससनाचो विशय दितिका ये सुमिया निरंतर प्रकाश तिचेर फंकय समाधानान ती विशय घेवन दी. आमीन. उपकार आठवणीची थोडी उतरां. पयल्यान पयलें कातू आनी तिच्या जिविताच्या देण्या खातीर धन्य देवाक आमी अर्गां दिता. दिवंगत कात्रीन लोबेच्या आत्म्याक शांती मागून मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या दोगी याजकांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसा वावरान सर बरें मागता. फाटल्या 4 वर्सां थावन निरंतर तिका अस्त्र दिवन मोगान आनी कुशेन तिची सेवा केल्ल्या दू सारिता जावई गॉडवीन आनी नात्रांचो आमी उपकार आटयता आनी कात्रीन आंटी देवा कडेन मागून तुमकां आशिर्वादां धाडटली म्हूण आमी विस्वासता. तशेंच तिका कुमोग केल्ल्या मोडांक काबू पिरगजेच्या सान पेद्रू वाड्याचो गुरकार मानेस्त स्टीवन फ्रँक, सेजारी वल्ली सर, सेली टिचर, हेलेन फ्रँक, प्रशांत फ्रँक आनी वालेरियन रोड्रिगस हांकां प्रत्येक तरान आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तिची सेवा केल्ल्या जॉयलीन, सिल्विया, सुनीता आनी जेनीन आमचोय आमी उपकार आटयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. कालच्या दिसा संजेर घरा येवन मागणें सोडून कुटुंबांक बुजयल्ल्या आनी कात्रीन आंटीच्या आत्म्या खातीर मागल्ल्या सर वाड्या घरांक कुटुंबा घरांक देव बरें करूं म्हणटा. एक कळोवणी. कात्रीन आंटीच्या उडासाक म्हयन्याचे आनी हप्त्याचे मीस येवच्या मंगळारा 11 तारीखेर 11:30 वरार ह्याच देव मंदिरान दवरला. तुमी समेस्तांनी त्या मिसान भाग घेवन तिच्या खातीर मागोवंक विनंती करता. तशेंच आज सांजेर 7 वरार तिच्या घरांत दुखीचे पेज दवरल्या. सर कुटुंबा घरांनी वाड्या घरांनी आनी साध्य आसलेली समेस्तांनी येवन ताका भिजय जाय आनी तशेंच तिच्या खातीर मागा जाय म्हूण विनंती करता. आनी आतां तिका अंतीम विदाय करच्या खातीर राणीपराय समुदाय असो प्रतिनिधी हांगासर मुखार येतलो आनी रीत भेटोवन तिका अंतीम विदाय दितलो. देव बरें करूं. देवाच्या भगवंतानो तिच्या दाराक येया. सर्वेस पोराच्या दूतानो तिका मेळोंक येया. आत्म्याक तिच्या स्वागत दिवून परमेश्वरा अदीन तो करा. तिका आपयलोलो जेसू तिका स्वागत करूं. अब्राहमाच्या गोपा देवदूत तुका व्हरून पावो. ससनाचो विशेष सर्वेस पोरा तिका लाभय आनी निरंतर प्रकाश तिचेर फांकय.
बोधयाळ बापा आमच्या भयणी सत आमी तुजे अधीन करता क्रिस्त थंय मरण पावल्या सगळ्यां बराबर निमाणे दिसा क्रिस्त संगता पुनः जिवंती जातली म्हण तिर बरवशान पातयेता ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या साकरणीक सबार देण्यानी तुवें भरली अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्त थंय भक्तांच्या एकवटाची रुजवात आमकां दिली देखून आमी तुका दिन बसता सर्वेस्परा आमचे प्रार्थन तूं काकुळतीन मानून घे तुज्या साकरणीक सर्गींची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसाव ती बावर्त्यांच्या उतरांनी एकामेका बुजोवन दिशी कर अशें क्रिस्त सवें पावन तुजे संगता आनी आमच्या भयणी बराबर आमी सगळीं सदां काल जियो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. देवदूत तुका वैकुंठान घेवन व्हरो तुज्या येण्या वेळी रक्षसाक्षी तुका स्वागत करू आनी सर्गीच्या जेरुसलेम शेरा व्हरून पावो पवित्रंबाचे सुवाते हांव येता देवाच्या घरा हांव येता पवित्रंबाचे सुवाते हांव येता देवाच्या घरा तशे आत्मो म्हजो तुका लालयताये देवा पवित्रंबाचे सुवाते हांव येता देवाच्या घरा हांव येता पवित्रंबाचे सुवाते हांव येता तुझे ससे कुसापुनी म्हाका ओळखू लागी गायान मुझे तुका तुझे सशी देवा तुझे सशी देवा तुझे सशी पयना तरी आसता सूर्य तरी देवता मुझे स्वप्नांतच म्हाका तुझे सशी देवा तुझे सशी देवा तुझे सशी तुझे सशी देवा तुझे सशी कुसापुनी म्हाका ओळखू लागी गायान मुझे तुका
जशी देवा तुझे जशी देवा तुझे जशी पयना तरी असता गायान मुझे तुका तुझे जशी देवा तुझे जशी देवा तुझे जशी पयना तरी असता सूर्य तरी देवता मुझे काळते स्वप्नातच म्हाका तुझे जशी देवा तुझे जशी देवा तुझे जशी तुझे जशी आमचे बहिणीक या संसारांतलो या जिवितांतलो आपणाच अशी देवान आपयली देखून मातयेची केल्ली ती कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जीव सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं मागता तुजे मेल्ल्या चाकरणीची काकुळट कर आपल्या करण्याची शिक्षा तिका दिनाका कित्याक तुजी खुशी पाळूंक तिका मन आसलें खरें बावळटान हांगा तिका बावळटा तें एकवटा येयली तेच पुरी तुजे काकुळटीन सर्गी देव तुज्या वरांत तिका स्वागत मेळूं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं देवा तूं भक्ती बरीत मागण्यांक कान दिताय आज भक्ती निकेपेल्या हे तुज्या चाकरणीक विंचलेल्या सांगाता सर्गींच्या सुखांत वांटो लाभय क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं ससनासो विश्व